Maria कुर्पीन बोरले रे माये आमच्या देवाचे माग तुझ्या भुरग्यां पासोत पातक्यां पासोत ओदीक ओस्तोऱ्यां भितर सदां सोदोय इवेचे ओदृश काडून आमकां सोडोय माय. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावतेपणी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवाद मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्यां काकूट कर, सोम्यां काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्यां काकूट कर, सोम्यां काकूट कर. महिमा देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या सोडणीच्या बापा, तुवें बागेवन मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उदेशीं तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मदें आयलो. तो तिचे मायेमोगाचे विनवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोश मेळूं हें आमी मागतां आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. लोकगंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हळें, आरोनाक आनी ताच्या पुतां कडेन अशें उलय, इस्रायेलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यार सर्वेस्पर तुजे आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर तुज्या मुखामळाचो परसोर तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे परी इस्रायेलाच्या पुता दोगांचेर म्हजें नांव
घेतली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें कृपाखोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. आनी एक फावट, कृपाखोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. कृपाखोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वीचेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सोडवणदार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. साबाब, कृपाखोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रां मुर्गो तूं संतोशाचें गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे सोडती कोत्ताय, निती प्रमाणे कोत्ताय पोरसांची मनसुबी पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. साबाब, कृपाखोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. भाग्यवन पावलून गालिस्कारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, नेमलेलो काळ भरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तोरेके अस्तोरेक जल्मलो, समृद्धीकाल जल्मलो आनी समृद्धीकाल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पुत्तुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा अशें उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायची केला. देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जायते फावटी आनी वेगवेगळे तोरेन म्हाका प्रभात्या वरवीं देव आमच्या पुर्वसां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आनी बेगीं बेगीं वच जाल्यार मारिया सुसे आनी खावनेन दवरलेलो बावळोक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें तें सोत तांकां घुमून आयलें. आनी गवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत घालून सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशें सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवी काणी वाखाणणी करीत गवळीत परत गेले. बाळकाची सुनोट करूंक 8 दीस परतोच तो आपल्या आवयच्या कुस्म्यान सोमोवचे आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेसू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयले वाचपान ह्या नव्या वर्साच्या दिसा आमी हीं उतरां वाचता. सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. खरेंच आमकां देवान आशिर्वाद दिला. देव आमकां सांबाळटा. देव आमकां शांती फावो करता. त्या पासत आमी सदांच देवाकार दिवंक जाय आनी मागोवंक जाय ही शांती वो आशिर्वाद आनी ही राखण आमकां सदांच मेळूंक आमी मागुया. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी हें वाचता. देवाची
आपणायलोली भुरगीं आमी जावन आसां. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडला. देवाची भुरगीं देखून ह्या नव्या वर्सान देव सांगता ते प्रमाणे जियोंक आमी मागणें करीत रावुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता हे गोवडी आपणाक सांगलोलें तशें सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत परत गेले. वय देवान आमकां जायतें केलां. त्या पासत ह्या नव्या वर्साच्या दिसा आमी देवाक वाखाणणी करुया, देवाक आशिर्वाद दिवया, देवाक आर्गां दिवया. आमेन. सत मानता देवाक सरपोत वेतारा बापाक सर्ता आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मोडये ताणी जल्मलो, पोंस पिलाता ताणी कोस सोंसले, ताका खुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही गिबलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सरपोत वेतारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुरी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतात, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगालिश्टांनो, देवाच्या आशिर्वादा विरेत आमी कांयच करूंक जायना. तर ह्या वेळार भाग्यवंतांक फुडें घालून आनी माय मारयेच्या आसऱ्या खाल आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. देवा मातेच्या नांवान बापा ये मागणें करता तुका. आमच्या धर्मीक वडिलांनी मारिया आमचे माय भाशेन आपले शिकवणे आनी देखीवन जिविता वरवीं परचेक सर्गींची वाट दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागोया. देवा मातेच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी अपस्वार्थाचे आनी गिरेस्तकायेचे आशेची ताळणी पयस करून निस्वार्थीपणान वावरूंक तांकां माय मांजयेच्या विनवणेन देवाचो आदार मागोया. देवा मातेच्या विनवणेन बापा ये मागणें करता तुका. ह्या नव्या वर्सान भितर सरतना वायट सवयो सोडून नवे मन आपणावन आमचे मायेचे विनवणेन देवाचो आशिर्वाद आमकां ह्या नव्या वर्सान मागोया. देवा मातेच्या विनवणेन बापा ये मागणें करता तुका. दर दिसांक वार मारयेची भोगती आमच्या काळजांनी वाडोवन तिचे भाशेन आमी खालती काकुत्सार आनी त्यागी जावंक आमकां बापाची कृपा मागोया. देवा मातेच्या विनवणेन बापा ये मागणें करता तुका. आतां आमची खासगी मागणी करुया. मोगाळ बाबा बाबार्थान आनी भक्तीन केल्ली मागणी तूं मानून घे आनी माय मारिया वरवीं आमच्यो गरजो आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. स्वीकार कर सोमिया हें फूल जिणेंत मोच्या सुखाचें. दुरीन पडोन बेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां
Dilai to undo ami betoitao Rito mindila munsha bauran kera To satlo civitazo undo Sasnang devaksoi Sasnang devaksoi Sasnang devaksoi Sasnang devaksoi Sarve spora srishti charosnara Ami tuka din vastao Tuja udarpone tuve namka Dilai to takso soro betoitao Dakmalindila muncha bauran kela To satolo atmik pibon Sasnang devaksoi Sasnang devaksoi Sasnang devaksoi Sasnang devaksoi Mocia babonino mocian tumce bolidan, sorpot pedara deva bapak manta tosle saumul maga, yen tumcia tatle bolidan आपल्या मनाकणी मोहिमे आमच्या आणि आखे पवित्र सोबीच्या दवाक सदवे स्पोर मानून घेऊ देवा आमच्या सोदपोत बेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय बागिवून देवा मातेची दोबाजीक परब आमी संतोशान समोर उमतां तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कुर्पेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागतां तुज्या प्रितीवून पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सतत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सतताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचें किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो उंच्या रुपान दिसत्या देवा कळकून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूंक आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळींच्या सोदल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपले कुशीन कुश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळ्ळें ओ तुमी सोमेस्ते आतांनी खायात मोची कूड तुमचे पासत समोर उंची
दिसपुरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांगली आनी मोळें तुमी सोमेस घेयात आनी आणले पियेयात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते मारो उतोले ते मोच्या उग्रासाक कोरा Bavartaco good porgotunia, somia Jesu, tuce moron, ami somorum tau, tuce punor, chivon pon, ami porgotau, tuca yeniak, Somia Jesu, ami otreknau, tuja yenia. Somia Jesu, ami otreknau. Papa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे दिसतादलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या साखरा जी गेल्या वर्सा मेल्या त्या सगळ्यांची काकूट कर तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली सोशी पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बराबर ती मेलीन तशींच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलेक मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसे तुज्या पोती सांगता भाग्यवन दोनदता आनी सत्काली तुका मानवड्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोद्वेदार बापा सोरवोंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन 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 आमच्या सोडवोंडाची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन गावोया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपतो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायदांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायदांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सत्पुंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता
तूं आमकां तुजे उदार खाकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाडटाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले. आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेवोडमी आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक जाता. ती आमचे जोटी आनी खासपणी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सभेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेर येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान राबोंक ये. Moja deva cargam ditoro, tacenau sodan smacantolo. Moja deva cargam ditoro, tacindei kednak suvisorzona. Tobukcita soglitu cipaka. To pidentulo tu kaboro korta, to mornantulo tu kasolmondita, to kakutin mogantu kaborta. सर्पोद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोर सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय.
ही पिढ्या पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिढेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिढेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परां आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सोबेची माता म्हूण आमी पाचारता आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिन वाचून सर्गीच्या जेवणान संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कोर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्पोत्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावून सो एकलो जिवीत सो देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदें आमकां राखोंक देवा थंय वाट दाखय. वर आमकां तुज्या पुता सोरशे करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो हांव तुमकां देवा मातेची खुशाल बरीत परब आवडटा. तेच बरी तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक खुशाल बरीत नवे वरस आवडटा. देवान आमकां राखूंक सांबाळूं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों ह्या नव्या वर्सान. आमेन.